नमस्कार. आज आम्ही ह्या व्हिडिओत वैंगणाची फोडी कशी पळोवया. आम्ही हांगा होड वैंगणा फोडी करून दाखयला. सान वैंगण नाजाल्यार गुळ वैंगणाची बी ह्याच पद्धतीन फोडी करची जाता. वैंगण बरी करून धुवन पुसून ताजी गोल गोल जर अशी दाट अशी फोडी कापून घेवका. वैंगण खूब होड उरल्यार ताजी गोल तुकडी करून अशी गोलाच अर्ध करून घेवका. ताजेन ती भाज्या इजी जातात आणि एक कायलीचेर खूब फोडी बी धरतात. फोडेचो मसाला रेडी करून घेवया. एक व्हड आयदनात 1 टीस्पून मिरसांगे पिठो, 1/4 टीस्पून हळदी पिठो, रुचीपुरती मीठ घालका आणि हाची एक पातळ पेस्ट करून घेवका. वैंगणा फोडीक मीठ थोडी कमी घालका, ते चड मीठ घेना. हो पेस्ट जरा पातळ उरका की त्यामुळे वैंगण एकदम सगळं उदा ओण घेता. आणि हातूंत जाय जाल्यार थोडेशे आमसाणी उदक आणि हिंगा उदक बी घाले जाता. आता एक एक फोडेक हो मसाला लावून घेवया. सगळी फोडी एकदम मसाल्यात बुडयल्यार एकदम ती उदा ओण घेता. तशें म्हण एक एक फोडेक हातान मसाला लावून घेवचे समा. फोडेक मसाला लावचे लागल की आम्ही एक वाटेन तवो हुनकाच्या दवन सोडका. खूब वेळ फोडेक मसाला लावून दवरल्यार तातूंतल्यान उदक सुटचे लागता आणि ती वैंगणा फोडी मऊ पडतात. आता फोडेक लावच्याक पीठ रेडी करया. 1 टेबलस्पून तांदळा पीठ आणि 2 टेबलस्पून बारीक रव घालका. जाय जाल्यार थोडे बेसन बी घाला जाता. बारीक रव घाल्ल्यान फोडी भाजताना रव सुटून येना. मीडियम रव घाल्यार रव भायर येता. आता रवो आणि तांदळा पीठ बरे करून मिक्स करून घेया. आणि हो रवो वैंगणा फोडीक चारी वाटेन लावून घेवका. तवो होऊन जाला. थोडेशे तेल लावून घेवया आणि एक एक फोडी तव्याचेर दवरते वच्या. वैंगणा फोडी दाटूच दवरा, ते बेगी शिजतात. पातळ केल्यार फोडी भाजताना वैंगण तुटच्या लागतात. वयल्यान बी थोडेशे तेल लावून घेवया. आता एक वाटेनच्यान जरा तांबडी जातपर्यंत आणि जर अशी शिजतपर्यंत आम्ही धाकणी धापून हे फोडी शिजवून घेवया. गॅसा फ्लेम लोच दवरका आणि 5 मिनिट वेट करका. 5 मिनिटांनंतर ही फोडी जरा परतून घेवया. फोडेक तेल जास्त जाय जाल्यार तुम्ही जास्त बी घाण घेवचे आडना, पण इतल्या तेलात बी ही फोडी एकदम क्रिस्पी जातात. परत धाकणी धापून हे दुसरे वाटेन बी शिजवून घेवया. दोन्ही वाटेन ही फोडी बरी शिजलात.
तुम्ही ही वांयगणा फोडी हुन शीत दाळी तोय नाजाल्यार कोळंबो नाजाल्यार खंयची सादी कडी बरोबर सर्व करा. तुमकां आवडली की ना म्हण आमकां कळया. आमगेल व्हिडिओ आवडल्यार लायक एंड शेअर करा आणि आमगेल टीम सेफ्रॉन चॅनल सबस्क्राईब करा. धन्यवाद.